The clay and all the materials has been provided by Gomantak. The whole concept and idea is we should promote using eco-friendly material, eco-friendly idol for this festival. And this time we will provide you some seeds. We have some seeds of sunflowers and other seeds. So the seeds you have to put in that Ganesh Idol. So actually the message is to save environment, to take care of environment. Okay? So seed, I will give you 2 seeds while you do it. So put it nicely in your idol. मोठा गोल एक छोटा गोल तू सांग मग बघा हा थांब त्याला आभूषण काय घालायचे मुकुट कसा घालायचा हा ते नंतर बघूया तुम्ही डिटेल करा आता आधी हे करायचं मागे बघ कसं आहे तो हे अर्धवर्तुळ आहे हा गोल आहे परत अर्धवर्तुळ आहे परत गोल आहे
हॅलो, माझे नाव शौर्य उमेश गोगळे आणि हांगा आमच्या स्कुलान आयज गोमंतक न्यूज यांच्यानी गणपती कार्यशाळा ऑर्गनायज केल्ली आणि ही दर वर्सा ऑर्गनायज जाता आणि अशी फुडें बी करची ऑर्गनायज आमच्या आता फुडल्या धाकट्या भुरग्यांक बीन करची ऑर्गनायज आणि हांवें आयज गणपती केल्लो सो म्हाका खूब बरें दिसलें आणि अशीच फुडें भुरग्यांक हें करचें. नमस्कार, माझे नाव नीवा नाईक आणि हांव डॉक्टर के.बी. हेडगेवार हायस्कुलांतले. आयज गोमंतक ऑर्गनायज केल्लेले इको फ्रेंडली कार्यशाळान म्हाका 3rd प्राइज मेळ्ळा आणि इट वॉज व्हेरी नायस एक्सपिरियन्स. अशें केन्ना कॉम्पिटिशन्स आसता तेन्ना भुरग्यांक आपले कला दाखोवपाक मेळटा आनी खुबश्या भुरग्यांक प्रायजीसूय मेळ्ळा. म्हाका खूब मजा येयली, म्हाका प्रायजूय मेळ्ळा सो हांव हॅपी आसा. थँक्यू. I am a Rotarian Kalito Martins from Rotary Club of Panaji. Today we are here in Hegdewar School in association with Gomantak for Ganesh Idol eco-friendly Ganesh making. And my only suggestions to all the schools to have like this type of workshop, and we should encourage our children to be eco-friendly and not to buy these POP idols which are available in the market. And we have to support our local artisans, and will be Rotary Club of Panji will be giving support to this type of competitions. Thank you. हांव रोटेरियन प्रशांत कैसरे. हांव हांगा आज हेडगेवर स्कुलान आयिल्लो आसा एलोंग विथ माय कम्युनिटी सर्वीस डायरेक्टर मिस्टर कालिटो मार्टिन्स. आमी हांगा इन एसोसिएशन विथ गोमंतक आमी हांगा इको फ्रेंडली गणपती कॉम्पिटिशन आयडल मेकिंग कॉम्पिटिशन हे हांच्या भुरग्यां खातीर हांगा दवरलेलें आसा. थोड्याच वेळान हांगा तो रिजल्ट जावपाचो आसा आणि म्हाका तें एन्थुजियाजम त्या भुरग्यांचें पळोवन एकदम हांगा बरें दिसता. इतले एक्सायटेड भुरग्यांनी इतले सुंदरतानी गणपती हांगा केल्ले आसा तें पळोवन म्हाका एकदम बरें दिसलें. आमी हे खेपे फर्स्ट टायम हांगा एसोसिएट जाल्ले आसा. हाजे पयलीं आमी संजय स्कुलान करताले एवरी इयर फॉर लास्ट सो मेनी इयर्स. फर्स्ट टायम आमी हांगा एसोसिएट जाल्यार इन दीस स्कूल. थँक्स टू गोमंतक टीव्ही ज्यांनी आमकां ही आयडिया दिली हांगा चल्ल्या. आणि हे वातावरण पळोवन ही उत्साह पळोवन म्हाका दिसता की वी वूड लायक टू बी एसोसिएटेड विथ दीस प्रोजेक्ट मोर इयर्स रादर एवरी इयर. आमी हांगा एसोसिएट जावपाक तयार आसा. आणि हे 2 शब्द म्हणून हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच.